2 तारखेक इनॉग्रेशन तुवें हॉस्पिटलाचे आणि जे काही मोजके जे विरोधक असतात तांचं अशें म्हणणें आसा की पूर्ण वेळ हॉस्पिटल सुरू जावचे आणि ना जाल्यार ताच्या विरोधान काळे बावटे अशा पद्दतीचो कितें तरी कार्यक्रम ते आसतात. कितें सांगपाक पयली विशय आसलेलो की हॉस्पिटल सुरू जावचें म्हणून आंदोलन सुरवात करतले म्हणलेले. मागीर म्हटल्यार तेंच्यांनी जीएमसी लिंक करचें म्हणून. आतां प्रत्येक गोष्ट जी जी आमकां आमची मागणी आसा ती पूर्ण जाल्ली आहा. जीएमसी लिंक जाल्यार सुरवात करपाचें जाल्यार सगळें आमी केल्लें आहा. आनी आयज खंय तरी ओपीडी जे सुरवात करूंक जाय ते आमी आयज आमी 12 सांगलेले, आमकां 13 दिले, एक एक्स्ट्रा दिली आनी ओपीडी सुरवात जाता. खंयची गोष्ट जेन्ना सुरवात जाता म्हणजे उदाहरण दिता, जेन्ना बांदता कोणी इंडिव्हिज्युअल जेन्ना आपले स्वताचें घर बांदता ते फूल फ्लॅश घर बांदना पूण घर प्रवेश करतात, भितर वचून उरलेले इल्ले थोडे गोष्टी आहा ते कंप्लीट करतात. ते कंप्लीट करपाक सुद्दां टायम लागता ताका. म्हणजे एक उदाहरण दिलां. तशेंच आयज आमकां गरज आहा ते हॉस्पिटल हे जे व्हडले बांदलेले आहा पळय ते कितलींशींच वर्सां बंद आहा आनी आतां कंप्लीट जावन 6 म्हयने बंद आहा. आनी ते बंद उरचे न्हू आनी खंय तरी ती सुरवात जावची म्हणून ह्या सरकारान आपलो प्रयत्न केल्लो आहा. आनी आमचे जे जे मागणे आहा ते कंप्लीट जे मागल्यात ते सगळे जाल्ले आहा. उरलेले जे गोष्टी आहा ते डेफिनेटली जातली. ती आमची जबाबदारी आहा कंप्लीट करून दिवपाक. टायम टू आयज जर इतल्या वर्सांनी इतल्या मेरेन हाडला हॉस्पिटल म्हणजे आमदार जावन जर इतले मेरेन हाडला आनी इतले मेरेन सुरवात करता जाल्यार म्हाजी जबाबदारी फुडले आसा ते फूल फ्लॅश कंप्लीट जावचे. तेंचे म्हणटा की कितलो कोणाचेर विश्वास दवरूचो अशा पद्दतीन तांचें म्हणणें आसा. सो ताची जबाबदारी तुमी 2022 जेन्ना ती हॉस्पिटल 5 वर्सां तशें आसले तेन्ना कोणीच विचारूंक येवंक ना. ह्यो म्हाका पयलो प्रश्न येता. तेन्ना कोण भायर सरोंक ना. आतां जेन्ना कंप्लीट जाल्यार सुरवात जावंक जाता जाल्यार तेन्ना आतां विशय कित्याक जेन्ना जे सगळ्यांची मागणी आहा ते फुलफील जातात आनी ते जायत आहात फुडें फुडें. जर लिंक म्हटल्यार लिंक जालो बरें डॉक्टर्सांचे ऑर्डर्स काडूंक जाय. जीएमसीचे सगळे डॉक्टर्स आहात तेंची ऑर्डर ट्रान्सफर ऑर्डर काडली म्हणजे रिपोर्टिंग म्हणजे खंयच्या दिसा रिपोर्टिंग करचें ते. स्टाफ सगळे घेतले. चडशे स्थानीक स्टाफ घेतलेत आमचे गोवा ह्युमन रिसोर्सां थ्रू. एडवर्टिजमेंट कॅबिनेटान एप्रूव केले सगळे हे. मागीर म्हाका कळना आनी ओपोज कित्याक तो ओपोज करूंक जाय जाल्यार एक्चुअली झोनींग प्लॅनार करूंक जाय आसलें. तेचेर कोण उलयत ना. एक म्हाका व्हडलो प्रश्न चिन्ह दिसता कित्याक आख्खे पेडणे आहा ते सगळे कन्वर्ट केल्ले आहा, काबार केल्ले आहात आनी जेन्ना हे भायले लोक येवन हांगा रावतले आनी सगळे आख्खे मतदारसंघ पेडणे तालुका सोंपयतले तांकां ते थंयच दवरला. आनी जे सुरवात जाता तेचेर विशय नो डावट हेल्थ ह्यो सिरियस इश्यू आनी हेल्थाचेर आमकां खरंच लक्ष दिवंक जाय. आमी तो केला आनी करीत आहात आनी जितके जाता तितको प्रयत्न करतात. पूण जो मेजर इश्यू आहा तो थंयच दवरला आमी सध्या. सो तुमच्या माध्यमांतल्यान इतलेंच सांगूंक सोदतात की सगळ्यांनी जागे रावचे आख्ख्या पेडणे तालुक्यात. जे कन्वर्जन जाला 2,36,000 आणि जे 60 लाख प्रोविजनल कन्वर्जन केला तेचेर पयलीं लक्ष दिया. कित्याक हांगा हेल्थ हॉस्पिटल गरजेचेच आहा आनी सगळे आमी आसतलेच ना न्हू आनी कंप्लीटूय करून घेतले. पूण हे कन्वर्जन जाल्यार ते आमी आंदोलन करून आनी हे करून ते जावचे ना. एकदां जाले फायनल पण आख्खे पेडण्यात गेले म्हणून समजपाचें विकले आमी म्हणून. आनी एक दुसरो एक प्रश्न आसा की आयज ना म्हटल्यार जाल्यार 2 इन्व्हिटेशनां भायर सरल्यात पेडण्याच्या आमदाराचे आणि तुमच्या म्हणजे एक्झॅक्टली आतापर्यंत पेडण्याच्या आमदाराचे आमदार खंयच्याच आंदोलनात किंवा एका सपोर्ट करपाक फुडें पावोंक ना आणि आयज ते श्रेय घेवपाक फुडें सरतात. कितें सांगपाक सोदता तुमी तेचेर पेडण्याच्या आमदाराचेर हांव काय चड कमेंट करचो ना कित्याक तेचे व्हडले विचार आहात आनी आख्खे पूर्ण पेडण्या मतदारसंघाची जनतेर तेका म्हणजे जनता तेचेर विश्वास दवरता अशें म्हाका दिसता आनी पूर्ण जनता तेच्या वांगडा आहा आनी तो काम करता ते तांकां आवडटा आनी अशेंच तेणी काम आपलें सुरवात करचें. हांव इतलेंच सांगूंक सोदता की इन्व्हिटेशन जे तेणी तेच्या ऑफिसांतल्यान आउट जाला ते हांव नको खंयच्या बेसिसचेर केलां. पूण म्हाजें इन्व्हिटेशन जें आहा एज अ स्थानीक आमदार आनी म्हाजो मतदारसंघ ही म्हाजी जबाबदारी आसता सगळ्यांक इन्वायट करप. आतां पयलीं कशें आसलें पयलीं जे इन्व्हिटेशन आसलें आमी आउट केल्ले तेचेर कशें आसलें म्हाज्या मतदारसंघात जाता म्हणून आमी फक्त जे प्रोटोकॉला प्रमाणे नांवां आसलीं तीच घातलेलीं आनी पेडण्याच्या आमदाराचें नांव नासलें. मागीर काही डिस्कशन जालें आनी मागीर हांवेंनूच सांगलें बाबा तेचें घाला. तेन्ना मागीर लास्ट मुमेंटार म्हणजे काल पयर राती अशें डिसायड केलें की तेचें नांव घालचें म्हणून. आतां तेचें एड केलें आमी. कित्याक आसूं कित्याक आमच्या पेडण्या तालुक्यांतूच आसा म्हणून केलें. आमी नांव पाटयेर जाय हेचेर जाय म्हणून आमी मोठेपणां मारता. आमकां कार्य आनी आमचें काम इम्पॉर्टंट आहा. तें काम करप आमकां जनतेन निवडून दिला फक्त लोकांची कामां करपाक सेवा करपाक ती आमी करतात. पाटयेंचेर जर नांवां जायी आसल्या जाल्यार आमकां पाटयेंचेर जाल्यार मोपा एअरपोर्टार हांवूय झगडो वचोंक ना.
मोपा एअरपोर्ट म्हणटा तो पेडण्या तालुक्यानूच येयला आनी आख्ख्या पेडण्या तालुक्याक लागता तो पूण हांवें केन्ना इश्यू करूंक ना की म्हाज्या थंय पार्टीर नांव ना कित्याक ते सरकारान गेला केंद्रीय सरकार तेतून स्टेट गव्हर्मेंट. आणि अजून एक विषय असा की पेडण्यान जेन्ना प्रवीण आल्लेकराक तुम्ही हाडले ते तुम्ही हाडले अशें म्हणून सगळ्याक चर्चा आसा आणि त्याच्या फाटल्यान तुम्ही आसलेले. आयज तीच व्यक्ती तुमकां सांगता की दुसऱ्याच्या म्हणजे आपल्या मतदारसंघात ढवळाढवळ करप ना. मागीर कशा ढवळाढवळ पद्दतीन म्हणजे खतखतले कितें ढवळाढवळ करपाक काय खबर ना. खतखतले धवळचे पडटा रे. पूण एक सांगतात ते हांवें सांगूंक ना तेणी स्वता सांगला एका प्रेस मिडियाचेर की आपूण धन्यवाद दिला आपूण केन्नाच विसारचो ना की तेणी आपणाक हाडला तेणी आपणाक हांगासर हे करून निवडून दिला. पण तीच व्यक्ती काल सांगता की तुम्ही त्यांच्या मतदारसंघात ढवळाढवळ करता म्हणून. ढवळाढवळ लोक मागीर सांगतले धवळपाचे कशें ते हांगा पेडणेकारांत धालो जालो धाल्या कडेन आमी खतखतले करतात आनी खतखतले बरे धवळचे पडटा आनी ते धवळपाचो योग्य टायमाचेर धवळटले पण